कितेंय साध्य करूं येता आणि हाचीच देख आमच्या गोंयच्या तरणाट्यांनी आमकां दिल्या। प्रथमेश माणगांवकर हो तरणाटो फिल्म बॅकग्राऊंडांतलो नाशिल्लो, मात खंय तरी आपल्याक हें करपा जाय अशें ताणें थारायिल्लें। मात एक झिरो बजेट फिल्म पूण अक्षरशः बॉलिवूडचो आभास घडोवपी आनी तें सुद्धा कोंकणी भाशेन करपाचें आव्हान ताणें स्विकारिल्लें आनी ह्याच खातीर आमकां तूं म्हाजें हें फिल्म गोंयांत तयार जाल्लें दिसून येता। गोंयांत तयार जाल्लें हें पयलें फिल्म आसा जें कोणाकूय पळयतना ताच्या व्हिज्युअल्स आनी सावंडाक लागून बॉलिवूड फिल्म पळयिल्ल्याचो आभास येतलो। आय प्रोडक्शन फिल्म्साचें तूं म्हजें हें फिल्म करपाक जायत्या कोंकणी मोगी आनी गोंयचें नांव फुडें व्हरपाक सोदपी तशेंच गोंयांत फिल्माचो वावर वाडोवपाक सोदपी तरणाट्यांनी हातभार लायला। हाचें लेखन तशेंच दिग्दर्शन प्रथमेश माणगांवकर हांणी केलां, तर ताच्या पुराय प्रवासांत ताका एन्सिल मथायस हाणें साथ दिल्या। संवाद बरोवपाक राणी कामत हाणें मदत केल्या, तर वेळांत वेळ काडून साई चोडणकर हाणें सिनेमॅटोग्राफी हाताळ्ळ्या। ह्या फिल्मांतले मुखेल अभिनेता आनी अभिनेत्री जावन आसा समीर कायसुकर आनी तन्वी गोवेकर। आपल्या कलेंतल्यान तांणी आपलें पात्र एकदम जिवीत दवरलां। 5 वर्सां सगळी अडी-अडचणींक तोंड दिवन 2019त सुरवात केल्लें हें फिल्म शेवटच्या पांवड्यार पावलां, म्हळ्यार रोखडेंच रिलीज जावपाचें आसा। हें फिल्म 23 ऑक्टोबर 2024 ह्या दिसा कला अकादमींत रिलीज जातलें। एक सुंदरशी काणी तुमकां पळोवपाक मेळटली, मात तुमचे तिकेट्स स्क्रिनार दिल्ल्या नंबराचेर आतांच बूक करात आनी आय प्रोडक्शन फिल्म्साक यूट्यूबार सबस्क्रायब करात, कारण सबस्क्रायबर्स आसात तांकां तिकेटाचेर डिस्कावंट मेळटलो। ह्या प्रवासांत तांकां आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर गोविंद गावडे हांची मदत जाल्या, तशेंच गोंयच्या साबार इन्फ्लुएन्सरांनी तांकां मदत केल्या। देखून